गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव समीप नार्वेकार पळयात खबरो विस्तारान। विधानसभा वेंचणूक लागीं पावल्ल्यान वेंचणूक आयोगान नेटान तयारी चलयला। अपंगूळ व्यक्ती आनी 80 वर्सां पिरायेच्या लोकां खातीर पोस्ट बॅलेटाची सोय करतले। 1 नोव्हेंबरा मेरेन मतदार यादी तयार करतले, ते खातीर सर्वेचें काम चालू आसा। सगळ्या राजकीय पक्षांक विश्वासात घेवन हे काम करतले, अतिरिक्त मुख्य निर्वाचन अधिकारी नारायण सावंतान सांगले। तांची मिटींग घेतली की तांकां समृद्धी योजना फॉर ऑल जे आसा तांचे विशीं म्हायती दिवपाक, कारण आमचे पब्लिकेशन ऑफ इंटिग्रेटेड ड्राफ्ट इलेक्शन रूल जो आसा तो 1 नोव्हेंबराक पब्लीश जाल्लो आनी ताच्या पयलीं प्री रिविजन एक्टिविटीज ज्यो आसा आमच्यो हावस टू हावस सर्वे आनी बाकीचे रॅशनलायजेशन ऑफ पोलीस स्टेशन बी त्यो एक्टिविटी ऑलरेडी आमच्यो इन प्रोग्रेस आसा आनी त्या खातीर तांची म्हायती दिवपाक, कारण प्रत्येक जे आमी स्टेज करतात रायट फ्रॉम डिविजन ऑफ रोल्स टील इलेक्शन प्रोसेस पॉलिटिकल पार्टी ज्यो आसा तांकां आमी कॉन्फिडन्साक घेवपाक सोदता आनी तांकां प्रत्येक स्टेजीर तांकां म्हायती दिवपाक सोदता। तशेंच आज आमी तांकां सांगला की जे पर्सन विथ डिसेबिलिटी जे आसा तांकां पोस्टल बॅलेट आमी फॅसिलिटी दिता। तशेंच 80% जी एज सिनियर सिटीजन आसा 80% तांकां इलेक्शन कमिशनान पोस्टल बॅलेट जे आसा ती फॅसिलिटी दिल्या आनी त्या विशीं तांकां आमी म्हायती दिल्या। थर्ड म्हणजे आमी स्पेशल हेंचे खातीर PWD खातीरच स्पेशल कॅम्प ऑर्गनायज केल्यात। 16 तारखेक आजिलो हॉस्पिटल म्हापसा आनी 17 तारखेक ऑस्पिशियल हॉस्पिटल मडगांव। हातूंत आमी कितें केलां की ऑलरेडी आयडेंटिफाय केल्यात आमी PWD वोटर्स इलेक्टेड जे आसा तांकां, आनी तांकां थंय आमी सर्टिफिकेट दितले जांकां 40% किंवा एबो जे जांकां हें आसा डिसेबिलिटी तांकां पोस्टल बॅलेट जे आसा फॅसिलिटी तांकां मेळटली। आनी त्या खातीर तांकां आमी ऑलरेडी आमी एसेसमेंट केला आनी तांकां ह्या आमी कॅम्पांनी व्हरतले आनी जे तांचो मेडिकल बोर्ड आसा ते तांकां सर्टिफिकेट इश्यू करतले। हय, ते फर्स्ट टायम आमी जे डिसेबल जे आसा तांकां आमी PWD म्हणटा, पर्सन विथ डिसेबिलिटीज, आनी 80+ एजीचे जे लोक आसा सिनियर सिटीजन तांकां पोस्टल बॅलेट पेपराची सुविधा आमी उत्पन्न करून दितले। तितून कितें आसा की पूण जी PWD आसा तांकां 40% तरी डिसेबिलिटी आसपाक जाय। सो तांकां एंटायर प्रोसेस की तांकां घरा कडेन वचून आमी बॅलेट पेपर दितले, तांचो करेक्टूय करतले, पूण हें ऑप्शनल आसा, इट इज नॉट कंपल्सरी की ताका ऑप्शन आसा तांणी पोलीस स्टेशन वचून तें वोटींग करपाचें किंवा घरा कडेन जॉइन करपाचें। एक स्पेशल टीम वतली, कारण आतां डिटेल आमी वर्कआवट करतात, पूण रफली आमी एक टीम करतले, विडियोग्राफी आसतले आनी सगळी सिक्रेसी तातूंत भितर आसतली। स्पेशल मायक्रो ऑब्जर्वर बी वतले, फूल टीम वतली आनी मायक्रो ऑब्जर्वर वतले। हे आता गोंयान फर्स्ट टायम जाता, सो इंडियान अशें पयलीं जाल्लें आसा की हय, जी इलेक्शनाक गेल्ले फावटी जाली वेस्ट बेंगाल केरला थंय ऑलरेडी तें जाल्लें जालां। नव्या ट्रान्सफॉर्मराक लागून लोड शेडिंग जावचें ना जाल्यार शेअरिंग जातलें आनी लायटीचो प्रश्न सुटावो जातलो। बाळी, सारजोर आनी चिचोणा ह्या गांवांतल्या लोकांक ताचो फायदो जातलो, वीज मंत्री निलेश काब्रालान सांगलें। तशेंच ह्या गांवांनी 53 कोटी रुपया खर्च करून अंडरग्रावंड केबल घालतले अशें काब्रालान सांगलें। बेरोड्या कुंकळे 33 kV सब स्टेशनाचेर 10 मेगावॅटाच्या ट्रान्सफॉर्मराचें उक्तावण केल्या उपरांत निलेश काब्राल उलयतालो। ह्या वेळार थळावो आमदार क्लाफास डायस आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। ह्या ट्रान्सफॉर्मरा वयल्यान लोड शेअरिंग जातले, ताका लागून लायट वयची ना अशें काब्रालान सांगलें। हो जो आज इनॉग्रेशन केल्लो आसा पावर ट्रान्सफॉर्मर हेजे 1.73 कॉस्ट आमी ऑलरेडी सांगला। हो जो पावर ट्रान्सफॉर्मर घातला हेका कितें जातालें की पयलीं एक ट्रान्सफॉर्मराचो प्रॉब्लम जालो जाल्यार लायट बंद करूंक पडटालें आनी शेड करता लोड शेडिंग करूंक पडटालें। आतां तशें जावचें ना, आतां हिंगा स्पेअर असो म्हणजे हो 10 MVA ट्रान्सफॉर्मर घालून पावर शेअर जाता आनी एक डेडिकेटेड फिडर जो इंडस्ट्री फिडर वयतलो, तशेंच हे बाळ्ळी सेक्शन जे आसा तांकां स्पेअर उरतलो, म्हणजे स्पेअर असो उरचो ना, पूण लोड शेड जातले, पूण लोड जावचें ना। आमचे एक्झिस्टींग ट्रान्सफॉर्मर ओवरलोड जाल्ले, सो हो घालतली आतां म्हाका असो खुबशे लायटीचे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले। उरला विशय की बाळ्ळी सायडीन तो फिडर बरो लेंथी आसा आनी रानांतल्यान वयता, ताका हांवें ऑलरेडी प्रॉमीस केला की बेगिना बेगीन आमी टेंडर करतलो अंडरग्रावंड 11 kV फिडर, ताका कॉस्ट 53 crores जाता। सो हांव तो फॉलोअप करता। CMन आमकां इश्योरन्स दिल्ले आसा की CMन सांगलें की सगळे गोष्टी करपाक जाय। सो एक रेनोवेशन आनी इम्प्रुवमेंट बाळ्ळी आमी केल्ले ऑलमोस्ट 7.5 कोटीचे, तो सिंगल टेंडर जाला, तो परतून रिटेंडर करता। सो ह्यो गोष्टी बाळ्ळी हेका ताका मातसो टायम लागतलो, पूण जे पावराचो जो ट्रान्सफॉर्मराचो प्रॉब्लेम आशिल्लो तो ओवरलोड जातले ते आयच्यान
हांगा बंद जातले आनी बाळ्ळी आनी सारजोरा आनी शिशिणी ह्या गांवांत हो ट्रान्सफॉर्मर खूब रिलीफ दितलो लोकांक कळटलें आमकां बट हो बसयतरी आतां लोकांक प्रॉब्लेम चड येवपा ना चालू लोकांक पावर दिवपाचो प्रॉब्लेम जावचो ना पूण मदीं इंटरप्शन जे जाता पळय म्हणजे झाड पडले खांदे पडले आनी कितें पडले तें चालू उरूंक शकता पूण आतां पावसांत मागीर तितलें व्हडलेंशें जायना पूण तेंय आमी करपाक तांकां कायमचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक 53 करोडाचो टेंडर जेन्ना बाळ्ळी फिडर आमी करतलो आनी दुसरो जो आज म्हाका मिनिस्टर सांगतलो सारजोरा धर्मापूर फिडर तोय लायन हांव चार्ज करून घेता आनी ताका एक RMU आमची इम्पोर्ट जाता सो ते RMU ना म्हण तेणी चार्ज करून हाडले ताका आतां हांव इन्स्ट्रक्शन दिवन ताका ओव्हरहेड कनेक्शन दिवन ते ABC सिच्युएशन ओव्हरहेड करून ते आमी कंप्लीट करता सो येता ते 1-2 म्हयन्या भितर जो हे इश्यू जातले धर्मापूर आनी हो फिडर तो हांव सॉल्व करतलो आनी बाळ्ळी फिडर टेंडर करून अंडरग्राउंड काम आमचे 4 म्हयन्या भितर चालू जातलें कित्याक म्हाका गाडी तेंक पडटाय तेंक कोणा म्हणटा मागीर आमदाराक पडटाय आमी फेसपट पडा लायट कित्याक वयता ती आमकां पडटा तुमकांय खबर आसा झाडां लागून जायती डिफिकल्टी आसताय सो आनीक एक मिनिस्टराक मागता आमगे चवथे पयलें एटलिस्ट आमगे एस्टेट लायट्यो त्यो घालून दीत म्हूण कित्याक ऑलमोस्ट CMा आमी इन्शुरन्स दिल्लें कोण मिटींग जाली तेन्ना ती पिल्यून आशिल्लो आनी ह्यो चवथी पयलीं आमकां एटलिस्ट 80-90% आमकां एस्टेट लायट्यो घालून घेवतल्यो हांव चला मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केला की लायट्यो आमकां घालून दी म्हूण आनी एक आमगेलो एक मेन म्हळ्यार आमगे जेई आसा तो काम करतालो बरो काम ताका आमगे हितून जायला तो आयडीसी आसलो एरिया सब स्टेशन थंयचालो आतां तो आमचे कुंकळे म्युनिसिपालिटी एरिया थंयचा पूण ताका बरें टायम मेळना सो ताका आयदर आमकां दवरतो आनी आनी कोण जेई हाडून दिल्यार आमकां मातशें काम जातलें कित्याक हाची मिनिस्टर सांगता शॉर्टेज आसा म्हूण आतां येतो म्हणटा पोस्ट बेगीन तो बेगीन हो फिलअप करून म्हाका तो आनी आयच्या दिसाक मिनिस्टराक आमगेल्या थँक्यू म्हणटा आनी एक आमगे इनॉग्रेशन जे आमगे 12 ट्रान्सफॉर्मर बसयल्यात ते आमी आफ्टर गणेश आमी व्हडलें फंक्शन करून जे आमगे काम चिकून जालें ती मिनिस्टरा अंडर आनी हांवें प्रपोज करून जालें तुजें आनी तुमकां टायम जाय म्हूण ते सॉरी म्हणटा आनी सगळ्यांक हाजीर आसलेल्या मिनिस्टरा नांवान दिता गोवा 365 खातीर वेरोडेच्यान रमेश नायक राव. भारतात फाटल्या 24 वरांत 38,667 कोरोना केशींची नोंद जाली जाल्यार 478 जाणांक कोरोनाक लागून मरण आयलें. बरे जावपाचें प्रमाण 97.45% आसा. मरप्यांचो एकूण आंकडो 4,30,732 पावलो. एक्टिव्ह केशींचो आंकडो 3,87,673 पावलो. एक्टिव्ह केशींचो आंकडो एकूण केशींच्या तुळेंत 1.21% आसा. सप्तकी पॉझिटिव्हिटीचे प्रमाण 2.5% आसा जाल्यार दिसपट्ट्या पॉझिटिव्हिटीचे प्रमाण 1.73% आसा. फाटले 19 दीस जाले पॉझिटिव्हिटीचे प्रमाण 3% परस उणें आसा. आता मेरेन 53.61 कोटी लोकांक कोरोनाचे वासीन दिला. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आता घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. आर्थीक सामाजीक आनी शिक्षणीक दिश्टीन फाटीं उरिल्ल्या धनगर समाजाक अनुसूचित जमातीचो दर्जो दियात. दक्षिण गोंयचो खासदार फ्रांसीस सार्दिनान मागणी केल्या. काँग्रेस हावजात घेतिल्ले पत्रकार परिशदेत तो उलयतालो. भुंयपूत अधिकारिणी विधेयका वेल्यान सार्दिनान सरकाराचेर फोग काडलो. तशेंच इंधन दरवाडीचेरय ताणें उलोवप केलें. पेट्रोल आनी डिझेलाचे दर मळबाक तेंकल्यात. इंधनाचें मोल उणें करून सर्वसामान्य लोकांक थाकाय दिवपाची मागणी ताणें सरकारा लागीं केल्या. Immediately, and these dungers which are really socially and economically backward, educationally, economically, let them enjoy the benefits of this scheduled tribe as early as possible. The third thing is, the other day, the Bhumiputra was passed in the assembly. You must have read papers. The locals are totally against because so many things are pending here. Our munkars, tenancy, so many cases are pending, and every second day this is a zone in our maybe collector's court, deputy collector's court. This government
should be proud of all these adjournments. They should tell the officers that this should be solved as early as possible. And as I said last time, the Bhumiputra bill, any illegal houses in the property of others, if people are objecting, and as I said, it is lying in these government courts, being adjourned every second day, all these illegal constructions should be demolished. आसोल्डेच्या रेजिना सायबिणीच्या इगर्जीन शुक्रारा बुआ मोर्ची सायबिणीचे फेस्त व्हडा उमेदीन मनयले. फेस्ता निमतान कोरोनाक लागून मरण आयिल्ल्या लोकांच्या आत्म्याक शांती मेळची हे खातीर प्रार्थना केली. कोरोना महामारीक लागून भाविकांक मोठ्या संख्येन उपस्थिती लावपाक मेळ्ळी ना. कोरोनाक लागून ज्या लोकांक जीव वगडावचो पडलो तांकां मतींत दवरून साद्या पद्दतीन हे फेस्त मनयले. It's the last chapter of time and the beginning, the first chapter of eternity. म्हणटकच जो मनीस ह्या संवसाराक मरता तो वेळाक मरता आनी ह्या वेळाक मरलो मनीस सासणाच्या जिविताक भोगता. आनी आज बिलमालो सायबीणमांच्या जिविताचो नियाळ करता आसतना कोण भाशेन तिचें जिवीत स्फूर्तीचें जालें ताचेर हांव नियाळ करता. पयलो तिच्या जिविताचो बरो गूण म्हणल्यार शैली म्हणल्यार समर्पण, सरेंडर. आयच्या शुभ वर्तमानांत देवाच्या पुताची आवय जावन गाब्रिएल देवदूत स्वर्गांतल्यान संवसारांत तिच्या सोडची येता आनी म्हणटा देवा समेत तुका करपा मेळ्ळ्या. ह्या कुरपेक लागून देव तुका आज विसरून काडटा व्हडल्या कार्याक. देव तुज्या कडल्यान एक व्हडलें कार्य मिसाव रावता. आनी कोणी मानून जेन्ना सायबीण माय दिसता हे मिसाव कशें जातलें, कोण कोणी हांव देवाच्या पुताची आवय कशी ह्या संवसारांत जियेतली, म्हाका दादाय सोंपोत ना कशें जातलें. परमेश्वर सोबतीचे सावळे घालतली कित्याक देवाच्या जायना तसलें कांयच ना. आनी कोणी मानून तेन्ना सायबीण मायचो लुकाचें शुभ वर्तमान पयलो आवेसोर 30 आनी 8वी ओळ ही आसा सोमेस्पेर सातो जावं म्हजे समेत जेवूंका पडणे. ह्या संवसारांत जेदना पयली आमकां शिकोवण दिता सायबीण माय ह्या संवसारांत जेदना समर्पण करात, सरेंडर करात. आनी कित्याक वचत सरेंडर करप? कोणी मानव विचारना हांव नकळो आमची जिवीत कितल्या ह्या संवसारांत आसा पयलीं, कितलीं वर्सां ह्या वेळा प्रमाणे ह्या संवसारांत जियेतलें हांव. त्या खातीर 2 दीस तुज्या जिविताचो निमाणो दीस कसो जिये. मारिया सायबीण माय जे भाशेन आतां आमी आयकलां, आपलें जिवीत सदांच देवाच्या संबंदान, देवाच्या एकवटान आपलें जिवीत कितें घालली आनी ह्याच पासून देवाच्या एकवटान ती आपली देखून तिका निमाणो वेळ म्हणजे हे संवसारांतली भायर सरचो वेळ तिका परत म्हणल्या भाशेन मरण आमचे भाशेन लागूंक ना. पूण ह्या संवसारांतली भायर सरून गेली संवसारांचीच यो म्हणटा आमी. ह्या हो वेळ थंय येता तेन्ना आमचे सायबीण मांयचे भाशेन आमकांय बरें मरण फावो जावच्याक आमी खातीर मागुया. आनी आजच्या ह्या दिसाच्या बलिदानांत जेन्ना आमी तिची परब करता भगवत सायबिणीची, आमच्या पडल्या जिवितांत जायते फावटी आमी चुकल्या, बऱ्यो कडल्यो बरें जिवीत जिवंक आमी म्हणल्या भाशेन बोर घेवंक ना. सगळ्या आपल्या पात्राची चिंतून दवरून आमी बोरपणे मागुया. आमच्या उसणेच्या गांवांत ही भोव मोठ सायबिणीची परब आमी व्हड्या दबाज्यान मनयतले. पूण ह्या कोवीड परिस्थितीक लागून आमी फकत मिसाचें बलिदान भेटयतले. सगळ्याक लोकांक वांटो घेवंक मेळना, पूण आमचें मिसाचें बलिदान आमी करता. आनी खेरीत
ही सायबिणीची परब भोव मोठ सायबिणीची परब अंकवार मारेन आपले देवान दिलें कार्य सोंपयले उपरांत देवान तिची कूड ह्या संवसारांत कुसूंक दिवंक ना पूण तिका स्वर्गा राज्यांत उबारून व्हेली आनी जेजू खुर्सार मागतना आपले मोगाची आवय ताणें शिसाच्या हातीन दिली न्हय. ह्या कोवीड परिस्थितीक लागून जायतो लोक मेलो आनी एकसुरो कसो मेलो. फामील कुटुंब आसतना जायते फावटी कुटुंबाच्यान ह्या मरणाच्या वेळार आपल्या मोगाच्या सांगात दिवंक जालें ना आनी हाका लागून आमकां दूख भोगता. आमकां एक परब खेरीत भाशेन उगडास करता सगल्यांक एक बरें मरण फावो जावंक. पूण अदीक करून जेन्ना आमची भावां भयणां हॉस्पिटलान एकसुरी कश्टवतात मरतात वा कोणूय मरणाचे तोणीर आसा तेन्ना आमी सदांच आमच्या मोगाच्या आसण्यान ताका सांगात दिवंक आमच्या मागण्या वरवीं तांकां गोठाय दिवंक आनी दुबावबरेत जेन्ना लोक कितलोय कश्ट कितलेय तांकां कोश्ट पडो जावं कोवीड जावं कॅन्सराची पिडा कसलीय पिडा जेन्ना ताच्या मोगाची कुटुंब ताची घरची ताच्या सांगाता असतात तांच्यान कसल्याय कश्टाक कसल्याय मरणाक फुडो करूंक जाता. खरेंच आमचे मागणे जशी ही सायबिणीची भोव मोठ सायबिणीची हॉलिडे ऑफ गुड डेथ ही परब आमी मनयतना आमची भावां भयणांक सदांच बरें मरण फावो जावंक आनी मरणाच्या वेळार आमी तांकां मोगान मागण्यांत तांकां सांगात दिवंक प्रयत्न करूंक फावो. गोवा 365 खातीर असोल्डेच्यान रमेश नायकराव. नागपंचम 5व्या शार श्रावणांतलो पयलो सण. नागा विशीं आदर उक्तावपा खातीर हो सण मनयत आयल्यात. नागाचो संबंद जमनी कडेन मातये कडेन येता देखून ताचे विशीं कृतज्ञता उक्तावपा खातीर घराघरांनी ताची पुजा करतात. गोंयांतय पारंपारीक पद्दतीन नागपंचम मनयली. नागपंचमी विशीं जायत्यो आख्यायिका आसात. कांय कडेन वाचपाक मेळटात. कालिया नागाचो पराभव करून यमुनेंतल्यान श्रीकृष्ण सुरक्षीत वयर आयलो. तो श्रावण शुद्ध पंचमीचो दीस. ताका लागून हो उत्सव मनयतात. जाल्यार वेगळे माहिती प्रमाण भारतांत 5 पराक्रमी नागराजा आसले. ते म्हळ्यार अनंत म्हळ्यार शेषनाग, वासुकी, तक्षक जाणें तक्षशिला विश्वविद्यालय स्थापन केलें, कारकोटक आनी ऐरावत. तांची स्वतंत्र गणतंत्रिका राज्य पद्दत आसली. तांच्या यादीन भारतांत हो सण मनयतात. कांय घरांनी वण्टींचेर 5 नागांची चित्रां पितारून पुजतात. ते हेच नागराजा. रासय, पिळगांव, दिवचल, पेडणे वाठारांत पारंपारीक पद्दतीन नागाचे मुर्तेची पुजा करून नागपंचम मनयली. हे आतां तुमी पळयतले ते पेडणे म्हालांतले देखावे. आणि आता पळयात रासयची पारंपारीक नागपुजा. रासयच्या विठू नायकान नाग पुजपाची परंपरा सुरू केल्ली. आज तांच्या घराण्यांत धीरज नायकान ती तशीच फुडें व्हरपाचें थारायलां. पुरोयताक हाडून तो विधी करत सैम देवते विशीं कृतज्ञाय उक्तायता. पुरोयत विश्वनाथ बांदोडकारान ते विशीं माहिती दिल्या. पळयात. ही आज रासय गांवांत वर्षोत्सव पद्दती प्रमाण नागाची पुजा जाल्ली आसा. हो अवनूचे पुजा धीरज प्रभाकर नाईक यांनी केल्ली आसा. ह्याचे पयलीं ही आतां हांवूच हांगासर पुजा करपाक लागला 60 वर्सां जाली. प्रतिवार्षीक ह्याचो आजो करतालो विठू फाटल्यान प्रभाकर, तेच्या नंतर तांचे भाव आसा ते करताले. आज ही धीरजान पुजा केल्ली आसा. प्रतिवार्षीक नागाची सेवा. नाग सगळ्या लोकांक शांती दिवं, सशीक समृद्धी दिवं अशें मागणें हांव मागता देवा कडेन. पिळगांव दिवचल वाठारांत शेकड्यांनी वर्सां सावन हो उत्सव मनयत आयल्यात. आतांच्या पिळगेक परंपरा खबर नासल्यो तरी ही पळयात. पिळगांवची सुरेखा मोर्लेकार परंपरेन चलत आयिल्ले नागपंचमीचे विधी वेवस्थीत सांगता. नागपंचमी वेळार कसल्यो सैमीक गजाली वापरतात, कित्या खातीर वापरतात तेंय ती सांगता. हे रामाचे बोटां रे. हे रामाची बोटां. ही कुंदाची पात. हे सगळे हितून नागाची पुजा करतात ती घालून. हय. आणि ताका कितें कितें लागता आनी लायो लागता, दूध लागता. दूध जाय पयलीं नैवेद्याक. आनी दूध घालून भितर लायो घालचे पडटा.
पयलीं नागाची पुजा करून गणफूल लावन सगळी पत्री घालची पडटाली आनी मागीर तिकत नैवेद्य दाखयता तेन्ना दूद आनी लायो घालचे पडटा. बरें. आनी हे घे किरण पुजा जाल्यानंतर मागीर तो तसोच दवरप काय सांजचो पावयता तो हां 5 नैवेद्य म्हणून कितें दाखयता? नैवेद्य ते पातोळ्यो त्यो नैवेद्याचो पातोळ्यो जेवण आनी नैवेद्य पातोळ्यो. ओके. सांजचो पायता आसतना कशें कितें पळय पुजा पयर करप गणफूल घालून सगळें आनी मागीर थंय व्हरून ते हळडीन नाल्यार आळवान दवरप. जाल्यार हे पिळगांवचे प्रचिता शेटगांवकर ल्हानपणा पासून धाडशी. सद्याक सायकॉलॉजींत MA करता. प्राणी मित्र सुण्यांची काळजी घेता. उपरांत सोरोप धरपाक शिकलें आनी आतां शेजाऱ्या पाजाऱ्यांगेर वचून सोरोप धरता. ताजें महत्व सांगता आनी परत तांकां रानान सुखरूप सोडूनय दिता. नागपंचमीच्या निमतान पळयात ताजी कळाशी. सोरपा बद्दल म्हाका पयलीं सांगपाक गेल्यार भंय आसलो. सो तेंच्यांनी अमृत सिंगान म्हाका लायक ट्रेन केलें. एनिमल रेस्क्यू स्क्वॉडान म्हाका तेंच्यांनी लायक इनवायट केलें. थंयसर हांव जॉयन जालें आनी थंयच्यान तेंच्यांनी म्हाका सोरोप कशें धरप हें सगळें ट्रेन केलें. आनी भंय म्हाजो म्हणटा तो काडलो तेंच्यांनी आनी लायक इन्फॉर्मेशन खूब म्हाका सांगली तेंच्या बद्दल लायक स्नेक्सा बद्दल वेनमस स्नेक्स नॉन वेनमस लायक अशे खूब तरेचे सोरोप आसा तेंच्या बद्दल. आतां पर्यंत तुवें कितके सोरोप धरले तें सांग म्हाका. आतां पर्यंत हांवें पळोवपाक गेलें जाल्यार अरावंड 250+ स्नेक्स धरले आनी ते धरले आनी परते व्हरोन तांकां लायक तेंच्या हॅबिटेटान व्हरोन आमी तांकां सोडले. न्हू तुका कितें दिसता म्हणजे आतां जे सोरोप हॅबिटेटान रावता रेजिडेन्शियल एरियान येता तांकां कितें करपाक जाय अशें दिसता तुका? तांकां मारपाक जायना ना. एक्चुली तांकां आतां पळोवपाक गेल्यार सोरोप आसा ते आतां खावपाक येता म्हटल्यार उंदीर हे सगळे खावपाक येता. सो आमी ते आमकां हार्म करपाक येना. सो आमी तांकां मारूंक जायना. सांगपाक गेलें जाल्यार आतां ते येता फक्त हुनीर खावपाक. एक्चुली ते आमकां हेल्प करता. एक्चुली हुनीर खाता मागीर परत ते आमचे कोळिंदरा बीन ते सगळे खाता आनी ते आमकां हेल्प करता. खंयचोच सोरोप आतां कोब्रा आसूं वो खंयचो विशारी सोरोप सुद्दां आसलो जाल्यार तो आमकां मारूंक येना. एक्चुली तो आमकां हार्म करपाचें इंटेन्शनान येना. तो येता एक्चुली हेल्प करपाक आमकां लायक हेल्प एज इन तो आपलें पोट भरपाक येता. सो इट्स नॉट की तो आमकां लायक हार्म करूंक येता. सो आमी ताका मारूंक जायना. इतलेंच की लायक तो खातलो येतलो आनी वतलो. सपोज आमी तेंच्या मारपाक गेले जाल्यार तो लायक सेल्फ डिफेन्सान आमकां मारू लायक हे करतलो. एकूच दीस आसा हो ज्या दिसा लायक सगळे लोक आसा ते सोरपांक लायक इम्पॉर्टन्स दिता. पूण एक्चुली इम्पॉर्टन्स म्हणजे आतां तांकां ते मारनात वगैरे ते आसा पूण एक्चुली हे सगळे रॉंग आसा. तर आमी सदांच लायक एवरी डे सदांच आमी तांकां लायक एक कितें म्हणटा ते मारूंक जायना. तांकां सदांच इम्पॉर्टन्स ते इम्पॉर्टंट आसा आमच्या ह्या एनवायरमेंटानूय. सो आमी तांकां हार्म करूंक जायना. दे वोंट हार्म अस. सो ताका लागून तांकां लायक येवदी वचून सो आमी तेंच्या वाये करूंक जायना मारूंक जायना. लायक रिसंट लायक आमकां मेळ्ळें एक केस लायक स्नेक कॉल. तेजेर लायक गरम उदक ओतयल्लेलें आनी ताका लागून तशें जावंक जायना. तो कोब्रा आसलो आनी तेजेर गरम उदक ओतलेलें लायक तांकां दिसलें ते भियाले. सो तेजेर गरम उदक ओतयलें आनी तो जो लायक सबंद भाजलो आनी मागीर मेलो तो. सो अशें जावंक जायना की तांकां ते येता एक्चुली लायक खावपाक लायक हुनीर वगैरे आसा. गोवा 365 खातीर पेडणेच्यान संदीप कामुलकार, फोणेच्यान कृष्णा नायक आनी दिवचलच्यान संदीप पिळगांवकर. ताळगांवां फर्निचर प्रदर्शन आनी विक्रीक शुक्रारच्यान सुरवात जाली. हे फर्निचर प्रदर्शन 16 ऑगस्ट मेरेन चलतलें. कोरोना महामारीक लागून सगळ्याच वेवसायिकांक बरेंच आर्थीक लुकसाण सोंसचें पडलां. ह्या प्रदर्शनाच्या माध्यमांतल्यान आर्थीक लुकसाण भरून येतली अशी आस्त आसा. We are doing the furniture fair from last almost 11 years. Normally we are doing 2 to 3 times in Talegaon Community Hall, getting very good response all the time. During this COVID time, we are doing this furniture fair. Our clients are supporting to us. Lots of clients come from Mumbai, Chennai, Kerala, Bangalore, Delhi are participating. And we are taking care of all the COVID SOPs inside the hall, outside the hall. So please do visit the show and get your choice of furniture. It is
it is start from Friday and it is till Monday. The timings are morning 10 o'clock till 8 p.m. 13th of August till 16th of August. And we feel that it's a very nice and good auspicious time before Ganesh Chaturthi. So please do come and buy a choice of furniture. We do have sofa sets, bedroom sets, beds, wardrobes, and so many variety of ethnic furniture, designer furniture, lots of artifacts, paintings. आनी आजचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोग आसचो.